भुरग्यांनो, आयज आमी शेवणें आनी डुबडुके हो पाठ शिकया. शेवणें सगळ्यांनी पळयलां आसतलें न्ही. आयज हांव शेवण्याची काणी तुमकां सांगता. एक आसलें शेवणें. हें शेवणें हे बोरये वयल्यान ते बोरीर उडटालें. एक दीस ताच्या बुकाण्याक बोरीचो कांटो तोपलो. ते गेले म्हाल्या कडेन आनी म्हाल्याक सांगूंक लागले, म्हालेमाम, मातसो कांटो काड. म्हाल्यान विचारलें, कांटो काडटना तुजो बुकाणो कसलो जाल्यार? शेवणें म्हणूंक लागलें, ना कोचना. म्हालो कांटो काडूंक लागलो आनी कांटो काडटा काडटा शेवण्याचो बुकाणोच कसलो. बुकाणो म्हटल्यार शेपडेचो इल्लोसो कुडको कसलो. शेवणें लागलें रडपाक आनी म्हालेमामाक म्हणूंक लागलें, म्हालेमाम, म्हजो बुकाणो दी, ना जाल्यार तुजो वाखोर दी. म्हाल्यान कितें केलें? एक पोरणोसो वाखोर काडलो आनी शेवण्याक दिलो. हो वाखोर घेवन शेवणें फुडें गेलें. वाटेर ताका एक गांवकार दिसलो. हो गांवकार तोंडान कोंड्याची वेळा काडटालो. कित्याक वेळा काडपाक कितें तरी हत्यार जाय पडटा. ही बायल काडटात पळया वेळा, तिचे कडेन कोयतो कसो आसा तसो हाजे कडेन कांयच नासलें. तो तोंडानूच वेळा काडटालो. शेवणें ताका म्हणूंक लागलें, गांवकारा, म्हजे कडेन वाखोर आसा तो तूं घे. गांवकार म्हणपाक लागलो, तुजो वाखोर म्हणलो जाल्यार? शेवणें म्हणूंक लागलें, ना मोडना. गांवकारान वाखोर घेतलो आनी तो वेळा काडूंक लागलो. वेळा काडटा काडटा वाखोर मोडलो. परतून शेवणें म्हणपाक लागलें, गांवकारा, म्हजो वाखोर दी, ना जाल्यार तुजो पाटुलो दी. गांवकारान एक पाटुलो दिलो. पाटुलो घेवन शेवणें वचपाक लागलें. वाटेन ताका एक कुंभार दिसलो जो आपल्या हातांनीच माती व्हरतालो, कित्याक तर ताचे कडेन व्हरपाक कसलेंच साधन नासलें. तर कुंभाराक ते म्हणूंक लागले, आरे तूं हातांनीच शी माती व्हरता? हो म्हजो पाटुलो घे आनी माती व्हर. तो म्हणूंक लागलो, तुजो पाटुलो म्हणलो जाल्यार हांव खंयचो दिवं? शेवणें म्हणटा, ना मोडना. कुंभारान पाटुलो घेतलो आनी तो माती व्हरूंक लागलो. माती व्हरता पाटुलो मोडलो. शेवणें म्हणपाक लागलें, कुंभार माम, म्हजो पाटुलो दी, ना जाल्यार तुजो गाडगो दी. कुंभार माम बाबडो कितें करतलो? कुंभारान ताका एक गाडगो दिलो. गाडगो घेवन शेवणें फुडें वचपाक लागलें. फुडें ताका एक शेत दिसलें, काळंगाचें शेत. त्या काळंगाचो मालक शेतकार हातांनीच उदक घालतालो जी नवी झाडां रोयिल्लीं. ताका पळोवन शेवणें म्हणूंक लागलें, शेतकार माम, हो म्हजो गाडगो घे आनी काळंगां शिंप. शेतकारान विचारलें, तुजो गाडगो फुटलो जाल्यार? शेवणें म्हणटा, ना फुटना. शेतकार गाडगो घेवन काळंगां शिंपूंक लागलो. शिंपता गाडगो फुटलो. ते बराबर शेवणें म्हणूंक लागलें, शेतकार माम, म्हजो गाडगो दी, ना जाल्यार तुजें काळींग दी. शेतकारान कितें केलें? एक काळींग ताका काडून दिलें. तें काळींग घेवन ते मुखार गेले. मुखार ताका एक हेवटेन तेवटेन पळयता आसतना एक माकड दिसलो आनी तो माकड शेणांतलीं घोडकां खातालो. ते पळोवन हें म्हणूंक लागलें, माकडा, शी, शेणांतलीं घोडकां खाताचो, हें काळींग घे आनी खा. तेन्ना माकड म्हणपाक लागलो, मागीर तूं सोदिना मगो? शेवण्यान सांगलें, ना सोदिना. माकड काळींग खावंक लागलो. खाता काळींग सोंपलें. ते बरोबर शेवणें म्हणपाक लागलें, माकडा, म्हजें काळींग दी, ना जाल्यार तुजें पोर दी. बाबण्या माकडान आपलें पोर ताका दिलें. पोराक घेवन शेवणें वचपाक लागलें.
गांवच्या तिठ्यार ताका एक दोंबारी डुबडुके वाजयतना दिसलो. ताचे कडेन माकड नाशिल्ल्यान तो डुबडुके वाजयतालो आनी आपुणूच नाचतालो. शेवण्यान विचारलें, आरे दोंबाऱ्या, तूंच वाजयता आनी तूंच नाचता कित्याक? हें माकडापोर घे, तूं वाजय आनी ताका नाचय. दोंबाऱ्यान विचारलें, हें माकडापोर मेलें जाल्यार? शेवण्यान म्हटलें, ना मरना. दोंबाऱ्यान तें माकडापोर घेतलें आनी तो त्या माकडापोराक नाचूंक लागलो. माकडापोर बरें नाचलें आनी नाचता नाचता इतलें नाचलें की तें पोर मेलें. त्या बराबर शेवणें म्हणपाक लागलें, दोंबाऱ्या दोंबाऱ्या, म्हजें माकडापोर दी, माकडापोर दी, ना जाल्यार तुजें डुबडुकें दी, डुबडुकें दी. दोंबाऱ्यान डुबडुकें शेवण्याक दिलें आनी कितें करतलो? डुबडुकें घेवन शेवणें परतून बोरीर वचून बसलें आनी डुबडुकें वाजयत गावपाक लागलें. बुकाण्याच्या धर्मान वाखोर मेळ्ळो, वाखराच्या धर्मान पाटुलो मेळ्ळो, पाटुल्याच्या धर्मान काळींग मेळ्ळें आनी काळंगाच्या धर्मान माकड मेळ्ळो. डुबडुब डुबूक, डुबडुब डुबूक. आनी वाजयता वाजयता डुबडुकें फुटलें. डुबडुकें फुटना फुडें शेवणें बोरीर बसून रडपाक लागलें. आवडली काणी भुरग्यांनो? कांय प्रश्न दिल्या पाठाचेर ते तुमी पाठ वाचात आनी सोदून काडून बरयात. देव बरें करूं.